मेंबर्स तशेंच गांवचे भाव आयज हांगासर हांव चांदेल आसापूर आयज आमचो ब्रीज हांगासर चालू केल्लो आमी फावंडेशन स्टोन आनी म्हाका दिसता आयज हांगा पळयल्यार खूब बरें काम चलता। आयज 40% हांगासर काम जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता विथीन 2 म्हयन्या भितर हो रेडी जातलो ब्रीज। खऱ्यांनीच ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी बरें काम केल्लें आसा, नीट काम दिसता तेजें पळोवपाक आनी जे आयज तुमच्या लोकांनी बऱ्यान बरो हांगासर सपोर्ट दिल्लो आसा कित्याक लोकांची हांगासर प्रॉपर्टी आसा तशेंच लोकांनी समज डेव्हलपा कडेन खंयसर आडी अडचण हाडच्यो न्हू जे आयज तेंच्यांनी हांगासर चांदेल आसापूर गांवचे लोकांनी बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा ताका लागून हांव मनाक आजून एका पयली थँक्स म्हणटा जे आयज तेंच्यांनी हो सपोर्ट दिलो कित्याक जेन्ना कसले प्रोजेक्ट करता तेन्ना आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक जागो जावं पडटा तेजें मटेरियल उडोवपाक जाल्यार आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी बरें कॉर्डिनेशन दिलें ताका आनी आयज हो ब्रीज बरें हितून जाता ताका लागून हांव तुमकां सगळ्या मनाक आजून थँक्स आनी एकदां म्हणटा कित्याक अशेंच तुमी सगळ्यांनी पेडण्यान खंयसर डेव्हलप जाता थंयसर कोणी आडी अडचण हाडची न्हू कित्याक लोकांनी साथ दीत जाल्यार आमी डेव्हलप करपाक खूब करूंक शकतले ताका लागून असोच तुमी सगळ्यांनी साथ दिवचो डेव्हलपाक लागून आनी हे आयज स्पेक्शन केलां हांगासर हांकां आमच्या सरपंच मेंबरांक घेवन जाल्यार हांगासर खऱ्यांनीच म्हाका दिसता काम बरें फास्ट आहा आनी काम बरें नीटूय चालू आसा ताका लागून हांगासर सगळे तुमी गांवचे भाव हांगासर सगळे येयल्ले आसात तांकां हांव थँक्स म्हणटा। तुमच्या उल्लेख प्रायव्हेट प्रॉपर्टी IWRDक लागता पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य। जिथे विश्वास तिथेच नाव। पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर। लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन। पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर, नाव भरोशाचा।